राज्यसभा खासदार शांताराम नायक गोंय प्रदेश काँग्रेसीचे नवे अध्यक्ष जातले हे जवळजवळ निश्चित जाला। सोमारा सांजे मेरेन लुईझिन फालेरचो राजीनामो मान्य जातलो आनी रोखडीच 3-4 दिसां भितर शांताराम नायकाची नियुक्ती जातली अशें काँग्रेसींतल्या सुत्रांकडच्यान कळटा। दुसऱ्या वटेन काँग्रेसीचे आमदार मात आतां सरकार स्थापन करतलेच म्हण हट्टाक पेटल्यात, मात सत्ताधारी वटेचो कोणूच अजून तांचे गरयेक लागना। आयतारा सकाळी 9 ते सांजे 6 मेरेन तिसवाडी पणजे सयत तिसवाडी तालुक्यांत वॉटर सप्लाय जावचो ना। इलेक्ट्रिकल मेंटेनन्साचें काम जावपाचें आशिल्ल्यान वॉटर सप्लाय बंद आसतलो। सकाळी 9 पयलीं तशेंच सांजे 6 उपरांत सगळ्यांक उदक मेळटलें। मेरशे ट्युरिस्टांक मारबडय प्रकरणांतलो आरोपी लॉरेन्स डायसाचो बेल रद्द करचो म्हण कोर्टा कडेन मागणी करपा खातीर पणजे पुलिसांनी सरकारा कडेन परमिशन मागला। लॉरेन्स रेप केशींत 7 वर्सां खातीर जेलींत आसा। कंडिशनल बेलाचेर तो भायर सरिल्लो। कंडिशनल बेलाचेर आसतना लॉरेन्सान कायदो मोडला अशें पुलिसांनी नमूद केलां। लॉरेन्स डायसाच्यो नाडयो आवळपा खातीर पणजे पुलिसांनी गोंय सरकारा कडेन हायकोर्टान वचून ताचो बेल रद्द करपाची मागणी करपा खातीर परमिशन मागल्या। जानेवारी 2014 रेप केशींत लॉरेन्साक दोशी थारायिल्लो आनी ताका 7 वर्सां खातीर जेलींत घातिल्लो। उपरांत ताणें अंतरीम जामिना खातीर अर्ज केल्लो। मार्च 2014 ताका हायकोर्टान जामीन दिल्लो। लॉरेन्स डायसाक आगशी पुलिसांनी मारबडय करपाच्या प्रकरणांत धरिल्लो। तशेंच पर्वरी पुलिसांनी चोरीच्या प्रकरणांत ताचेर एक्शन घेतिल्ली। ओल्ड गोवा पुलिशेंत ताचेर 4 केशी आसात अशें पुलिसांनी सरकाराक पत्रांतल्यान सांगलां। बेलाचेर भायर आसतना मेरसे सारक्या प्रकरणांत मारबडय करून ताणें कायदो मोडला अशेंय पुलिसांनी म्हणलां। प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर मुकेश कुमार। घेऊया एक ब्रेक।